कितें कोणाक खातीर करची पडटा, तुका लोकां कडेन कॉन्टेक्ट ना जाल्यार. आमचो कॉन्टेक्ट लोकांक संपर्क सदी आसता, आमी सदी तुका दुकान म्हणजे आमकां इलेक्शना म्हणून वेगळी तयारी करपाक पडटा अशें कांय ना. पूण आयज जे आमचे विरोधक आसले तेणी भरपूर कितें तरी एडवर्टायज हें करप, खंय मिटींग घेवप, हें घेवप, तें घेवप, खूब मोठ्या प्रमाणान चल्लें. पूण म्हाका व्हडलेंशें कांय तशें वेगळें असो कांय करपाक पडना. म्हणजे जे म्हणजे पॅनलाचे जे उमेदवार आसले त्या उमेदवार आपल्या लेवलाकच तांकां भारी पडला म्हणटा अशें. म्हाका एक वेगळी तयारी आमदार ह्या नात्यान एक वेगळी तयारी करपाक पडलीच ना, कित्याक आमचो संपर्क लोकां बरोबर डेली आसता आनी डेली आसल्या कारणान इलेक्शना म्हणून एक वेगळी तयारी करपाक जाय आसता अशें म्हाका केन्ना पाळी येयली आतांच न्ही, पयलीं पासून इलेक्शना म्हणून वेगळी तयारी करपाक पडलीच ना केन्ना. म्हणजे लोकांचो संपर्क आमचो पयलीं सावन चालू आसता, ताका लागून जे आमचे उमेदवार म्हणून आसता ते लोक आमकां साथ दितात. आनी आतां वातावरण पयल्यार दिसता की तुमी भोंवल्या कडेन पयलें आसतलें. सर, प्रत्येक कडेन भोंवतात थंय पळयल्यार लोकांक इतले त्रास जाले की पेंडल सारकें ना, 2 मिटराची पेंडल आनी लोक लायनी रावतात एक एक किलोमिटर. ना ना, हांवें सुरवातीक तेंच सांगलें, म्हळ्यार पेंडलां आपले परीन रिटर्नींग ऑफिसरांनी जे कशें घालपाचें घातलां खरी, पूण कोविडाक लागून लोक खूब डिस्टन्स रावन दवरून उबी रावता. डिस्टन्स दवरून उबी रावली कारणान पेंडल तांकां अपुरो इनकम्प्लीट जाता, हें आमकां डिफिकल्टीज हें जाला. आनी लोक कितें जाता, कोवीड आसून सुद्दां लोक भायर सरले. आमकां जाणां दिसलें आसतलें की दीसभर लोक थोडे थोडे येतले, घालचे ना. लोक जाता जरी कोवीड आहा खरो, पूण लोकां भितर वोटींग करपाक उत्साह आहा. लोक भायर सरले आनी भायर सरले कारणान लागीं लागीं उबी रावनासतना बरें डिस्टन्स दवरून रावला आनी तें आमकां तशें जावपाक जाय, डिस्टन्स दवरून रावपाक न्हू म्हणून लोक काही वता भितर रावचे पडले, हें काही लोकांक त्रास जाला. विचार तरी ना, काही कडेन काल सुद्दां आमच्या रिटर्नींग ऑफिसराक सुद्दां हांवें काल बुथांनी चड वोटींग आसा ज्या वॉर्डांनी थंय मातशें पेंडल वाडय बिडय म्हणून हांवें कालच सांगिल्लें. तेणी आतां केलां ना अशें न्ही, पूण ते लोक सडनली इतले लोक बरोबर येतले अशें म्हणून पयलीं कळ्ळें ना. आनी कोविडा लागून लोक डिस्टन्स बरोच दवरता म्हणटकीर ते लोक पेंडला भायर उबे रावचे पडले, लोकांक थोडो त्रास जालो. तर त्या बद्दल म्हाकाय दिलगिरी व्यक्त करता लोकांची, कित्याक थोडो भायर लोकांक रावचें पडलें खरें, पूण लोकांनी कोविडाच्या टायमा भितर सुद्दां आयज वोटींग करपाक उमेद दाखयल्ली आसा. हें इलेक्शन आनी विधानसभा इलेक्शना भितर पळय, आमच्या इलेक्शन हांव प्रत्येक इलेक्शनाक आमी केन्नाच अशें घेतली ना की हें इलेक्शन